आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयला, आयज सकाळीं सांगता हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून. ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या. अरे म्हणजे तूं विचार तरी कर मरे म्हटलें. तेणी हावज रिपेर मागलेले ते कित्याक दिवंक ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार हांवें म्हणलें कंप्लेन केल्या तेज्या नांवार आहा. ह्यो कटकटी आहा त्या ती सेक्रेटरींक सुद्दां पंचायतीच्या सांगता हांव 7 फावटी विचार करात कोणाचें घर बांदतना स्टॉप ऑर्डर काडच्या पयलीं. डायरेक्ट काडूं नाकात. जाय जाल्यार कलेक्टराचो एडवायस घेयात. डायरेक्ट काडून कोणाचें घर बांदतल्याचें बंद करूं नाकात. निदान जुनें घर तरी करूं नाकात. आनी हें स्ट्रिक्टली करपाची गरज आसा. आमकां जाय म्हणून सायन कशी मारता आमी, बट ती मारच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय. बाबडो जो घर बांदपाक जो कश्ट करता ताका खबर आहा घर बांदपाक कितले त्रास आहा ते. आनी जुनें घर जर आमी परत बांदता आसत जाल्यार तें बांदूंक मेळना गोंयकाराक. आनी मागीर कित्याक तर तें सरकार कोणाक जाय तर मागीर तें. अरे सामान्य घरकार गोंयकाराक जर आपलें घर रिपेर करूंक मेळना, बांदूंक मेळना, मागीर कितें. आनी ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान आमी म्हजें घर स्कीम घेवन येयले. आनी ह्या म्हज्या घराक स्किमीक विरोध करपी हे विरोधक जे आतां वयतले लोकां कडेन सांगपा खातीर मतां दियात म्हणून आसा. आतां येतलेच भोंवपाक येतले, सांगपाक येतले ते हय सालसेतींतलीं घरां आमी रेगुलरायज करता. आमी ना म्हणूंक ना. रोहन सारकें सांगलें पयर दिता आसतना सालसेतीच्यो ऑर्डरी दिल्या हांवें. तांच्याय मतदारसंघांतल्यो दिल्या. हांव परत सांगता आमी कितें ह्या स्पेसिफीक मतदारसंघांनी ऑर्डर काडूंक नाय. आनी सगळ्या जातीच्या आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांच्यो दिल्या. आनी ह्या मूळ गोंयकारांच्यो दिल्या. हांव परत सांगता अरे मोर दॅन 95% जे आसा पळय न्हू, कोण तरी आलवारा जागेत आसतलो, कोण तरी मुणकारीयल जागेत आसतलो, कोण तरी भाटकाराच्या जागेत आसतलो, कोणी तरी आपूण ओन जागा घेतला 300 स्क्वेअर मिटर आनी थंय घर बांदलां. 20 पॉयंटात कोणाक तरी जागा दिल्ली तितूर घर बांदलां. रेव्हेन्यू लँडात कोणी तरी तेन्ना बांदलां 40 वर्साच्या पयलीं 1950 केन्ना तरी बांदलां घर. म्हणून तें रेगुलरायज करूंक नाका. तें घर कायदेशीर जावपा नाका. कितलेची टांगती तलवार दवरतले.